పనాజీలో గోవా ముఖ్యమంత్రిగా మనోహర్ పారికర్ ప్రమాణ స్వీకార కార్యక్రమం జరుగుతోంది. లైవ్ లో చూద్దాం. I request the Honorable Governor to administer the oath of office in secrecy. हांव मनोहर पर्रीकार देवाची शपथ घेता की कायद्यावरवी स्थापीत जाला अशा भारतीय संविधाना विशीं हांव खरेली श्रद्धा आनी निस्ता बाळगितलो. हांव भारताची सार्वभौमत्व आनी एकात्मताय उन्नत राखतलो. हांव गोंय राज्याचो मंत्री म्हणून म्हजी कामां निश्ठेन आनी शुद्ध बुद्दीन निभयतलो आनी संविधान आनी कायदो हाचे प्रमाण सगळ्या तरांच्या लोकांक हांव धिटायेन आनी भेदभाव तशेंच कोणाचेर संबंधी मोयपास अथवा दुस्वास बाळगिनासतना न्याय वागणूक दितलो. हांव मनोहर पर्रीकार देवाचो शपथ घेता की गोंय राज्याचो मंत्री म्हणून ह्या विचारा खातीर हाडलेले अथवा म्हाका कळलेली अशी कसली गजाल असो मंत्री म्हणून म्हजी कामां यथायोग्य निभावपा खातीर गरजेची आसात तितले सोडल्यार हांव खंयचेच व्यक्तीक अथवा व्यक्तींक प्रत्यक्षपणान अथवा अप्रत्यक्षपणान कळवचो ना वा ताजे लागीं उक्ती करचो ना. हांव मनोहर पर्रीकार देवाची शपथ घेता की कायद्यावरवी स्थापीत जाला अशा भारतीय संविधाना विशीं हांव खरेली श्रद्धा आनी निस्ता बाळगितलो. हांव भारताची सार्वभौमत्व आनी एकात्मताय उन्नत राखतलो. हांव गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री म्हणून म्हजी कामां निश्ठेन आनी शुद्ध बुद्दीन निभयतलो आनी संविधान आनी कायदो हाचे प्रमाणे सगळ्या तरांच्या लोकांक हांव धिटायेन आनी भेदभावा बगर तशेंच कोणाचेच संबंधी मोयपास अथवा दुस्वास बाळगिनासतना न्याय वागणूक दितलो. हांव मनोहर पर्रीकार देवाची शपथ घेता की गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री म्हणून ह्या विचारा खातीर हाडटले अथवा म्हाका कळटली अशी कसली गजाल असो मुख्यमंत्री म्हणून म्हजी कामां यथायोग्य निभावा खातीर गरजेची आसात तितले सोडल्यार हांव खंयच्याच व्यक्तीक अथवा व्यक्तींक प्रत्यक्षपणान अथवा अप्रत्यक्षपणान कळवचो ना वा ताजे लागीं उक्ती करचो ना. Honorable Governor, Honorable Governor, with your permission, Madam, the order of appointment of the ministers may be read. Order number G/3/2017/268, March 12, 2017. In exercise of the powers vested under Clause 1 of Article 164 of the Constitution of India, I, Mridula Sinha, Governor of Goa, hereby appoint the following as ministers on advice of the Chief Minister: Shri Ramakrishnan Dhablekar, Shri Vijay Sardesai, Shri Francis D'Souza, Shri Manohar Algamkar, Shri Rohan Kamte, Shri Panduram Matkaikar, Shri Govind Gaude, Shri Vinod Palenkar, Shri Jayesh Salgaonkar. They will assume office from the date they administered oath of office and secrecy. Mridula Sinha, Governor of Goa.
request the Honorable Minister Designate Shri Ramakrishnan Dhabekar to kindly come to the dais and take the oath of office and secrecy. I request the Honorable Minister the oath of office and secrecy. मी रामकृष्ण ढवळीकर ईश्वर साक्ष शपथ घेतो की कायद्याद्वारे स्थापित झाले आहे अशा भारतीय संविधानाबद्दल मी खरी श्रद्धा व निष्ठा बाळगेन. मी भारताची सार्वभौमता व एकात्मता उन्नत राखेन. मी गोवा राज्याचा मंत्री म्हणून माझी कामे निष्ठापूर्वक व शुद्ध बुद्धीने पार पाडेन आणि संविधान व कायदा यानुसार सर्व तऱ्हेच्या लोकांना मी निर्भयपणे व निष्क्रियपणे तसेच कोणाच्याही विषयी ममत्व भाव किंवा आकस न बाळगता न्याय मागून देईन. मी मी